जालें म्हाका कांयच समजना. कित्याक हांव न्हू येयला चोयल थिंगा चोयल जाल्यार वयर पावतनाय ऊस पेटलेलो आसा. ऊस पेटोवन सकयल येवपाक गेला, एक्सटिंग्विशर घेवन येयलो पालोवपाक. सगळो धुंवर जालो कारणान कांय दिश्टी पडना भायर सरपाक. तसो पत्तो गेलो आनी मागीर हांव फायर ब्रिगेड आपोवपाक लागलो. फायर ब्रिगेड लागना लागना म्हणल्यार सोमतो ऑफिसर हेका, आमगे फायर ऑफिसर आहा पळय, ताका फोन मारलो. कसल्यो कसल्यो गाडयो आशिल्ल्यो तुमची? एक बीएमडब्ल्यू, एक i20. प्लस एक स्विफ्ट. एक सायडीन जालें. ह्यो काडल्यो न्हू? अजून ह्यो मातशे सायडीक काडल्यो. सायडीक काडली, जॉर्जीन काडली, ती मातशी हें जाल्या. पण लॉस जाले जायते? हें जालें. लॉस जालें, लॉस जालें, कितें करूं आतां? लॉसा प्रॉब्लेम ना, सगळें सेफ जालें. तें मुगे व्हडलें हें. कोणाक कांय जालें ना? सगळें कोणाक कांयच जालें ना, सगळें सेफ आहे. बाप लायब्ररी गेलो आसलो, सो तो आवट ऑफ हें आसलेलो. बाय आनी हे बायल वयर आसलेली आनी हांव वयर वयतरी मागीर सगळें आं म्हणून ती वय ती कितली कितली फॅमिली रावताली, कितली? तिनी फॅमिली आहाय. पण एक फॅमिली आतां ना सद्या आनी एक एमटी आहा. आं ना म्हणून आमकां तें रिबेलो म्हणटालो, रिबेलो तें हाडपाक गरज ना. ते लोक सायमन सायमन आमकां लोक म्हाका रातभर सुसेग मेळपा ना, मागीर तें हाडनाका. आं, एक फायर ब्रिगेड बेगीन येवपा जाय आशिल्ली, तें लेट जाली. ती तर बेगीन पावलो जाल्यार सगळें बरें जाता आसलें. ते बेगीन येयलो ना रे, ताका हितू खबर जाला कितकोच लोक रावता. सगळें भायर काडली, वायर जोटाय, इलेक्ट्रिशनाय थिंग टेक ऑफ मारू आयलो ट्रान्सफॉर्मर आनी कितें करतलें, कांय चान्स ना रे. बरें, लोकांक गाड्यांक वच पेट्रोल म्हणटाय न्हू. आमी जर तेन्ना 5:45 इस्लाका चेड्या व्हरो आयिल्लो, धुंवर जाता धुंवर मागीर चोडा, मागीर सगळो लोक बरो. मागीर आतां आतां कितू लोकांक भायर काडा आनी कितलो ताण तरी काय ती जाणटी बाबरी ते कांय जावना, बरें जालें देवा आतां. नांव कितें तुगेलें? गेलें कॉलेज. जालें ना, सगळें बरें आहा. आनी कितें जालें, डॅमेज जायत जालें, तेगेली गाडी भाडें गेली तेगेली. कसो उजो लागलो तो? सिगरेट बिगरेट बी आसलेले. ना, जॉन, कसो उजो लागलो, केसो उजो लागलो हें खबर काय कोण खबर ना. तीन चार फॅमिली आसा थिंगा. तीन गाडयो ते भायर काडले ना. हय, ते पण एक गेली, एक सायडीन गेली ती, तेशी काडले ती भायर. ते सिगरेटान तेम पण पुलीस फोन मारले, हें केलें तेम बरें हें केलें तेंका, मागीर काम पावलें. पण कसो उजो लागलो तो कांय खबर ना. असो एक डावट आहा, एक इलेक्ट्रीक गाडी आहली, कोणी चार्जिंगा आहली काय ना आमकां खबर ना ती. कित्याक जेन्ना उज पेटलो दिसलो तेन्ना आमी इमिजिएटली शुबर्टान काडलें फायर हेका आमच्या ऑफ मारपाक लागली इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट. हांवें गिल सराक कॉल मारलें, शुबर्टा चेड्यानूय फायर ब्रिगेडीक मारलें, थोडे धाड ताबडतोब दोन टोरी टेंडर. जायते लोक येयलो. आतां कितल्यो गाडयो लासलेल्यो? चार, तीन तीन गाडयो, तीन गाडयो, एक मोटरसायकल. आनी मोटरसायकल. आतां ते जाणटे बायले बी देंवयले आमी आतां. कांय कॅज्युलिटी अशें कांय? कॅज्युलिटी कांय जावंक ना. आनी थोडो जाल्यार जावपाची प्रॉब्लम, कित्याक वयर आमी गेले तेन्ना आमी फुगा जाले. सगलो भितर भरलो तो धुंवर. फर्स्ट फ्लोर न्हू? ना. थर्ड फ्लोर पावलो. थर्ड फ्लोर पावलो. थर्ड फ्लोर पावलो. ते सायमन तेका आमी जाणा तेका. ते टेरसार येवन रावले. टेरिसीचेर रावले. मागीर फर्स्ट फ्लोराची फॅमिली आलो, तेका पयले भुरग्याक देंवयलो आमी. देंवपाक सगळो रोड हें बंद आसलो न्हू, फायर आसलो न्हू. सो आमी तेका हेणें कितें केलें, चार चार दोन त्या भुरग्या भायर देंवयलो. मागीर ते सायमन ते आमी सेफ्टी आहे, नो प्रॉब्लेम. मागीर तेका फायर ब्रिगेड येयली, तुका तांकां देंवयलें सगळें. आमकां जेन्ना कॉल आयलें तेन्ना इमिजिएटली आमी गाडी धाडली. Still there was sort of lot of traffic jam, तरी आसतना आमची गाडी धाडली. सेकंड टर्नआवटूय आमी टर्नआवट केलो. आमकां कॉल येयल्लें गाडी यूज पडला बीएमडब्ल्यू. सो इमिजिएटली येयलें. हे पार्किंग पार्किंग आमकां आहा म्हणून सांगोना, म्हणल्यार पार्किंग आहले. ही आख्खी ground plus four storey building आहा हेची रेजिडेन्शियल आनी तेंची कितली फॅमिली आहा. तरी आसतना आमी हें सगलो धुंवोर हो फूल कार्बन तें तांकां धाडटा लायक लिफ्ट स्टारकेसीचो पूर आख्खे ते वयर गेले. सो सगळे ते ट्रॅप जाले. वयर वचोन तांकां फोनार फोन करताले आमी, जाल्यार भायर सरपाक कोण ना, सगळे भितर रावपा. थोडे तर वयर टेरसार गेले. आं, इमिजिएटली तांकां आमकां येवपाक मेळोंक ना. तर थिंगासान आमी गायड करून ते इमिजिएटली बीएमडब्ल्यू, मागीर दुसरी दोन कार तेंच्यो सारक्यो लास्ट काबार जाले आनी तिसरी गाडी आहली, तिसरी तितली जावंक ना. म्हणल्यार लोकाक सगळे इफेक्ट जालो. लोक लिफ्टेन आहले, तीग जाण लिफ्ट बंद करून ते लिफ्टेन उरले तीग जाण. आं, तरी आसतना तांकां वयर आहले आनी सकयल आहले, तांकां सगळें तांकां क्लियर. आतां कोण इंजरीज कोण तितली जावंक ना. व्हडली स्मोक हें जावन ब्लॅक आवट हें कार्बन जावन तो मातशें इफेक्ट जाल्लें. कसो लागलो तो कितें हें खबर आहा? गाडयेक लागलो तो. गाडयेक? गाडयेक कसो लागलो तो आतां आमकां की चार्जिंगा बी कितें गाडी आशिल्ली अशें कितें? बीएमडब्ल्यू ती चार्जींग, बीएमडब्ल्यू चार्जींग आसा. पण सगळें सेफ आहा? सगळें सेफ आहा. बिल्डिंगे नाव कितें? बिल्डिंग. बिल्डिंगेन. बरें साहेबा, एक सांग, ह्या स्मोकाक खुबशे सफोकेट जाता, ते हेजेर कशें फर्स्ट एड दिवपाक तुमी हें करतले? ना ना, रियली स्मोक म्हणजे जेन्ना स्मोक जालो ऑक्सिजनाची मात्रा कमी जाता, ऑक्सिजन मेळप ना तेका. जेन्ना आमी फोन मारताले तेणी भितर रावन आमकां फोन मारले, हे लोकांनी फोन मारले, तेणें आमकां तांकां सांगलें भितरले देर बंद करून भितर रावा, आमी भिवपाक गरज ना, भिवपाक कांय हेंच ना, कित्याक आमी येतले, कितें आहा तें करतले. म्हणल्यार एक पाट तूं भायर सरलो तूं ट्रॅप जाता, थिंगा अनकॉन्शियस जाता स्मोक आनी हो कार्बन हो ब्लॅक आवट सगळें, आनी ताका स्मोक आयलो आनी सगळें भितर वयता, इन्फेक्शन जाता. सो ताका आमी सांगलें भितर रावपाक. चडशे फॅमिली फोन मारता तांकां, भितर कोण आहा ते भितर रावा, भायर सरनाका. आनी लिफ्टीन देखून आहा, भिवपाक गरज ना, आमी येवन ते ऑपरेट करतले, कित्याक ऊस भायर पडला भितर, भितर बिल्डिंगे कांय उजो पेटक ना. म्हणल्यार ही हीट हिटीन सगळे कार्बन वचून सगळें ब्लॅक आवट जालें. कॅज्युअलिटी कोणाक कितें? कॅज्युअलिटी ना. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.